गेली कितलीशीच वर्सां काणकोण तालुक्यातल्या इंडस्ट्रियल एरियेच्या प्लॉट नंबर 1 आणि 2 ह्या जाग्याचेर ही सोऱ्याची व्हडली कंपनी आशिल्ली आणि ह्या कंपनीचें नाव NTS ब्लेंडर्स अँड डिस्टिलर्स प्रायवेट लिमिटेड. ह्याचे जर आमी रिसर्च करपाक गेलो जाल्यार ही एक पॅकिंग मॅन्युफॅक्चरिंग आनीक डिस्ट्रिब्यूट करपी अशा तरेची ही एक कंपनी अशें म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा. आणि ही कंपनीची वेस्ट जी आशिल्ली ती स्टॉक करपा खातीर हांगासर एक व्हडली लोखणाची टाकी बांदिल्ली. ही टाकी गेल्या त्या पावसाक कितें तरी वारो कितें तरी आनी कितें तरी कोइन्सिडेंट जालो आनी तेन्ना ती टाकी बँड जाली खरी, पूण ज्या जाग्याचेर बँड जाली पत्र्याची आशिल्ली थंयसर कट जावपाक जाय आशिल्ली, पूण ती जाली ना. दुसऱ्या कडेन खंय तरी एक होल तयार जालो आनी तातूंतल्यान लिकेज जावपाक लागली. एका सायडीन पावस पडटालो, वयल्यान उदक पडल्या उपरांत उदकाचो प्रेशर जातले, उदक भरतले आनीक हाजो एक स्फोट जावपाक शकता. आनी स्फोट जाले जाल्यार हे सगळें वेस्ट व्हांवन वचून हांगासरल्यान न्हंयक वतल्यान न्हंय साकून दर्याक मेळटलें आनी ताजे नंतर जमनीक भितर ऑब्जर्व जावप किंवा दर्यांतलें आनीक त्याच बरोबर न्हंयतलें नुस्तें मरप अशा तरेचे इन्सिडेंट घडप. हे जर जालें जाल्यार कितलेशें नुकसाण जावंक शकता आनी त्याच बरोबर मनशाच्या जिविताचेरूय बी परिणाम जावंक शकता. कारण इतल्या खातीर की हाजोच एक झलक जो काणकोणच्या लोकांनी जवळ जवळ 20 ते 25 वर्सांच्या पयलीं पळयल्लो. आनीक असो तरेचो परिणाम किंवा अशा तरेचो इन्सिडेंट परत जावचो न्ही देखून काणकोणकारांनी बरोचसो बोवाळ घायलो की एमर्जन्सी लेवलाचेर ही टाकी कशे तरी पद्दतीन म्हणटा तशी ती खाली करची म्हणून. आनीक त्या धर्तेचेर वेगवेगळ्या पद्दतीन हालचाली सुरू जाले. पूण दुर्दैव अशें की हांगासर ज्या तरेन प्रॅक्टिकल काम जावपाक जाय तें जालेंच ना. पयलींच जेन्ना लोकांनी बोवाळ मारल्या उपरांत हांगासर एक खाली करपाचे म्हणून हालचाली सुरू जाले खरे, पूण प्रॅक्टिकल जर पळयलें जाल्यार ह्या टाकयेक तेंकोन हांगासर JCP लावन व्हडलो हांगासर ट्रेंच मारप जालें आनी त्या ट्रेंचाक कितलीशीच ही भितर जी वेस्ट आशिल्ली म्हणजे मळपी आशिल्ली ती तातूंत सोडली आनी सोडले उपरांत बरोसो वास सगळ्या कडेन स्प्रेड जालो. आनी हें सगळें करता आसतना हांगासर एक फायराची गाडी आशिल्ली. जेन्ना फायराची गाडी हांगा येवन रावली तेद्या वेळाचेर लोकांक दुबाव पडलो की हें काम करपा खातीर गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीचो सगळ्याचो हात आसतलोच आसतलो म्हणून. तेद्या वेळाचेर आमी जेन्ना रिसर्च करपाक स्टार्ट केलें आमकां अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की हांगा जी फायराची गाडी आशिल्ली ती हायर ऑथॉरिटी की गव्हर्मेंटाची जी ऑथॉरिटी आसा त्या ऑथॉरिटीच्या ऑर्डरीचेरच आयिल्ली आनी ती गाडी काणकोणची फायराची नाशिल्ली. काणकोण तालुक्यातल्या पर्तगाल मठ हांगासर एक इंटरनॅशनल लेवलाचो व्हडलो प्रोग्राम आशिल्लो आनी थंयसर बंदोबस्ता खातीर वाळपय साकून एक फायराची गाडी हाडिल्ली आनी ती गाडी हांगासर एक्स्ट्रा आशिल्ली. जेन्ना ऑथॉरिटीन फायराच्या ऑफिसरा कडेन मागणी केली की हांगासर एक फायराची गाडी सेफ्टी खातीर जाय म्हणून तेद्या वेळाचेर त्या ऑफिसरान सांगलें की जर तर एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार आमची गाडी थंयसर धाडली जाल्यार फाल्यां खंय मेळटली आमकां म्हणून ताणें ही एक्स्ट्रा आशिल्ली गाडी थंयसर व्हरपाक शकता अशें ताणें प्रोविजन केलें. आनीक ती गाडी हांगासर दवरून सगळ्यो कितें गजाल्यो चलताल्यो आनी कितलीशीच मळपी ह्या हांगा डंपाक भितर गेली. पूण आयज आमी ह्या डंपाक भितर जवळ 4-5 दीस जाले पळोवपाक लागले जाल्यार आयच्या सिच्युएशनाक जर हांगासर पळयलें जी मळपी हांगासर सोडिल्ली ती सगळी ऑब्जर्व जावन जमनी भितर गेली. म्हणजे हाजो परिणाम येणाऱ्या काळान कितें जातलो हो एक तसो हेल्थाच्या संदर्भातला रिसर्चाचो विशय. जेन्ना लोक बोवाळ मारले त्या दिसाचे सगळी ऑथॉरिटी आयली, हॉस्पिटलाचे ऑफिसर आयले, पूण प्रॅक्टिकली हांगासर जें कितें जावपाक जाय हालचाली जावपाक जाय ते जायच ना. जालें तें भलतेंच. म्हणजेच हांगासर पळयात हांगासर आमकां हो जो तांण्यान डंप मारून हातूंत भितर मळपी घातला ताज्या सरभोंवतणी आतां नेट मारपाक लागल्या, जाळी मारपाक लागला, एका सायडीन बॅरिगेड्स लायल्या. जी मळपी हांगासर घातिल्ली अशीच उरली, डंप जावन उरली, भितर ऑब्जर्व जावन जमनी भितर वयता आनीक सायडीन अशा पद्दतीन नेट लावन बॅरिगेड्स लावन ही मळपी खंय कंट्रोल जातली. आनीक अशीच जर ऑब्जर्व जावन भितर वचत रावली जाल्यार हाजो जमनीचेर किंवा हांगासरल्या बायोडायवर्सिटीच्या सिस्टमीचेर किंवा एनवायरमेंटाचेर कितलो परिणाम जातलो, कसो परिणाम जातलो हाजोय कोणाकच अंदाज ना. कारण अजून मेरेन ह्या संदर्भाचे तशें सायंटिफिकली
तथ्यपूर्ण म्हणटा तशें जें कितें भायर सरपाक जाय तें येना. म्हणजेच ही मळपी जी आसा तातूंत भितर कितलें कॅमिकल आसा, कशा पद्दतीचें कॅमिकल आसा, तें कॅमिकल हवे भितर पावलें जाल्यार कशें रिएक्ट जाता, उदकान पावलें जाल्यार कशें रिएक्ट जाता, जमनीन पावलें ऑब्जर्व जालें जाल्यार तें कितल्या वर्सांनी किंवा कितल्या वर्सां पर्यंत तें बॅकफायर करता हाजो तसो सायंटिफीक आजून स्टडी केल्ली ना. देखून हो जो विशय आसा आजुनूय ताटकळतच आसा. खरें म्हटल्यार एका सायडीन एक्सपर्ट मनशांक हाडून हांगासर रिसर्च करपाक जाय, जाल्यार दुसऱ्या वाटेन ही हांगासरली जी मळपी आसा ती कशा पद्दतीन डिस्पोज करतले किंवा कशा पद्दतीन ती भायर भरून व्हरतले ह्या हाजेर ज्या तरेन मॅनेजमेंट करपाक जाय आशिल्लें तें केलेंच ना. निदान येणाऱ्या काळाक तरी हें मॅनेजमेंट बऱ्यांतलें बरें जावचें किंवा बेगिनान बेगीन जावचें आनी काणकोणकार जाता तितले सेफ जावचे अशें सगळ्या काणकोणकारांची मागणी आसा.